I think we should be thankful to Honorable Environment Minister. He has notified 15 wetlands in Goa, and out of this 15 wetlands, Amche Savlem Lake is one of the wetlands notified today. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dargal near Mopa Airport. Price starts from 15,000 rupees per square meter. जे आमकां बायोडायवर्सिटीन सांगले की तुम्ही पब्लीक बायोडायवर्सिटी रजिस्टर करपाक जाय पिलेंचो आणि त्याच्या माध्यमांतसून आमी जी लेक्स बाकीच्यो लेक्स आसा ज्यो मैकावड्या लेक आसा मागीर सद्गुरू देवळा कडेन लेक आसा वयर आमची भटाची एक बऱ्यापैकी लेक आसा तेच्या वयर झर आसा ह्यो इतर आमी त्या पीबीआरान इन्क्लूड करून घेतली तशेंच औषधीय झाडां जी कितें आसा ती आमच्या गांवांत बारीक स्मुक्ष अशे कितें आसूं बारीक झाडां आसूं वखदाची झाडां आसूं फुलां आसूं आयुर्वेदीक डॉक्टर आसूं हे सगळे आमी रजिस्टर करपाचें काम आमचें चालू आसा आमचो लोकां कडेन हे आसा की आमी आव्हान करतात तुमच्या कडेन जर कसली म्हायती आसा गांवा बद्दल जी वरायटी कितें भाताची वरायटी आसूं कितें फूल झाडां आसूं मेडिसिनल प्लांट्स आसूं तेजे फोटोज तुमी आमच्या पर्यंत पावयात दॅट आमी ते हेजेर घालूंक शकतात जे रजिस्टर आसा हेचो तशेंच ही लेक नोटिफायड करपाक जेन्ना सरान हे केले तेन्ना आमी पंचायतीच्या सहभागान आमी ताका प्रयत्न केलो आणि आयज ती नोटिफायड जाल्ली आसा. वेटलँड नोटिफाय कित्याक करता सांबाळपा खातीर आणि आयचो दीस इम्पॉर्टंट थीम म्हणटा ते वेटलँड अँड ह्युमन वेलबिंग. सो सदांच अशें म्हणटा की वेटलँड कित्याक सांबाळपाचे फक्त पक्ष्यांक सांबाळपाचे फक्त निसर्गाक सांबाळपाचे फक्त उदका खातीर सांबाळपाचे अशें न्ही. हें सगळें सांबाळलें जाल्यार आमची हेल्थ बरी उरता. तुमकां आयज शुअर हांव मागता की तुमी हांगा येतकर एक क्लीन वेटलँड पळयतकर तुमकां खूब बरें दिसतलें. क्लिनींग काम चालू आसा. अमरनाथ बाबान म्हणलां की डिसिल्टिंग करपाक जाय. म्हाज्या मते हें क्लिनलीनेस मेंटेन करप ही पयली गरज. आयज आमी कितलेंच प्लास्टीक काडलें हांगा. हें प्लास्टीक कोण भायल्यान हाडून उडयना किंवा भायल्यान उडयता जाल्यार सुद्दां आमी सांबाळपाक जाय. म्हाका दिसता हे 2-4 दीस इतलें प्लास्टीक काडलां. एव्हरी इयर पंचायतूय प्लास्टीक काडटा. सो आमी इतली खात्री आसा की हे सांबाळपाची गरज आसा. कित्याक इतले जर प्लास्टीक आमी आयज काल काडून परत आयज काडले प्लास्टीक हायसेंत येत आसा कित्याक खंयच्यान तरी आमचें पॉल्युशन भितर येता. सो हांव तुमकां इतलेंच मागता की सगळे सरकार सांबाळपाक शकना आनी सगळें करपाक शकना. लोकांनी सहभाग करत जाल्यारच हे सगळें जातलें. सो तुमचे कडेन मागता की बिकम वेटलँड फ्रेंड्स. There is wetland mitra concept. You can online also register. You can come to wetland authority and become wetland mitra. Give your service to wetland. Let us protect our wetland. पंचायत आपल्या तरेन सदांच हेची कशी नितळसाण दवरपाक जाय कशें क्लीन करपाक जाय हेची सदांच दखल घेत आसता. हेतून आमच्या गांवचे सगळे जे नागरीक आसता हांचो मोठो वांटो आसा. सदांच बरो सपोर्ट मेळटा. आमी सदांच हांगासर जे तरेकवार सुकणी येता जे पक्षी येता डिफरंट टायप्स ऑफ बर्ड्स हांगासर येता. खुबशे टुरिस्ट हे हांगासर पळोवपाक येता आनी सगळे करता आसतना आमकां हे सगळ्याक बऱ्यांतलो बरो सपोर्ट मेळटा तो सर मुकादम सराचो. सदांच एक पावल फुडें आसता. तेजे तरेन जे आमकां सपोर्ट दिवपाक जाय तो सदांच फुडें आसता सदांच हेल्प करता. आमी सगळ्यांनी हो एकट्याचो 2 जाणांचो हितून वांटो आसना पूण सगळ्यांनी हातीक हात घालून तर वचत जाल्यार हे तळें सदांच बरें सोबीत सुंदरकाय अशें आसतलें. सगळ्यांनी सांगलेलें आसा की हांगासर जे जावं जर डेव्हलपमेंट जावपाक जाय जाल्यार सुंदर अशें तळें दवरपाक जाय. सगळ्यांनी सगळे हात बरे आपलो विचार जावं कशें करप सदांच सपोर्ट दिवपाक सदांच फुडें आसा. You may wonder what is the importance about wetlands. We have before us a beautiful lake. You've heard whatever my colleague Mr. Kedar Naik and before him others have spoken. The truth is that these wetlands are precious for you and for me. Today,
wherever we go, we see that these bodies are threatened in various ways. There could be encroachments, there could be, as they spoke of, garbage being dumped. I was also surprised to hear from Mr. Sarmukadam that this lake seems to be polluted, and as a consequence to the pollution here, you see all these weeds thriving. I believe it is our responsibility, we human beings, not only the government. The government is there to support us. I believe you students in particular are our future, and it is your responsibility to ensure that by protecting these bodies, you and I will have a better environment to live in. But I appeal to you all, let us walk hand in hand, thus ensure that we make this world, this place of ours, a better place to live in. I thank the organizers of this beautiful program and wish the Biodiversity Committee, who have been given the responsibility to look after this place, all the best. Whilst wishing that, I would like to assure them that whatever support they require from the authority will be given to them. I think we should be thankful to Honorable Environment Minister. He has notified 15 wetlands in Goa, and out of this 15 wetlands, Amche Savlem Lake is one of the wetlands notified today. For this, we have to really be thankful. I, on behalf of the constituency and entire Pilen village, I thank you, sir, for this. Savlem Lake, हांव भुरगो आसतनाच्यान आमी हांगा सायकलीन येताले, आनी हांगा सायकलीन येता आसतना जेन्ना आमी लेक पळयताले कित्येक वर्सां पयलीं, तेन्ना उदक दिसतालें, कितलेशेच मायग्रेटरी बर्ड्स आमकां हांगा पळोवपाक मेळटाले. पूण आयज जशें डेप्युटी सरपंचान सांगलां, जशें डॉक्टर सरमुकदमान सांगलां, हांगा कितले फाटले दिसांनी जेन्ना आयिल्ले, आमी हांगा क्लिननेस ड्रायव्ह सुद्दां कितली घेतलेली, तेन्ना कितलेशे प्लास्टीक आमकां ह्या हितून उडयतना दिसलेले. सर मुकदम सरान सांगला की आमी वेटलँड फ्रेंडली जावपाक जाय, पूण आमी म्हाका दिसता हो फाटल्या दिसांनी एक डस्टबीन, एक गार्बेज बीन कसो आमी हेका ट्रीट करताले. आमकां आमची मानसिकता बदलपाची गरज आसा. आमी जेन्ना बायोडायवर्सिटी म्हणटा, आमची लायफ सायकल जर कंटिन्यू जावंक जाय जाल्यार म्हाका दिसता आमी बायोडायवर्सिटी सांबाळपाची गरज आसा.